अवेलेबल कालूस आमची टीम मागाची तसेच हांगासर आमचे वांगडा प्रेसिडेंट आमचे गोवा इंचार्ज गुंडूरावजी आणि बाकीचे आमचे कार्यकर्ते काँग्रेसीचे लिडर आणि मिडिया. आयज एक बरी गोष्ट आमच्या साऊथ गोवा खातीर जावपाची आसा आनी जाता आनी तुमी तेचे साक्षी आसा की आमचे कालूस साल्मेजा पॉप्युलर व्यक्ती जे पयलीं कावन्सिलर म्हणून ग्रास रूट लेवलाचेर काम केले 3 फावटी कावन्सिलर चेअरपर्सन PDAचे चेअरमॅन आसले ते 2 फावटी MLA जाले ते कदंबा ट्रान्सपोर्टाचे चेअरमॅन तशेंच गुड प्लॅनर गुड ऑर्गनायझर टॅलेंटेड हॉनेस्ट आनी सिन्सियर एक व्यक्ती आयज काँग्रेसान इंडक्ट करता आनी तेची आमकां सगळ्यांक उमेद भोगता आनी तेच्या वांगडा तेजी टीम आसा आनी तेच्या टीमीन तेच्या वांगडा 7 कावन्सिलर्स आनी तेणी एक्चुअली 10 कावन्सिलर निवडून हाडलेले पळय कांय कारणा खातीर प्रेशरा खातीर 2-3 जाण आसा ते पण अजून येवना ते जाल्यार तांकां आयज आमी आमच्या काँग्रेसीन आनी काँग्रेसीन येवपाक कारण की काँग्रेस पार्टीची भावना काँग्रेस पार्टीची कार्य काँग्रेस पार्टी जे केला आमच्या इंडिया खातीर आनी गोंया खातीर आनी तेंच्यांनी खूब प्रेशराचेर तांकां काल खूब कडेन हें जालें तेंच्यांनी पण तेंची एक मिटींग अरेंज केली आपल्या वर्करां वांगडा आनी वर्करां वांगडा सदांच रावपी वर्करांचे कॉन्फिडन्स तेंच्या हातीन तेंचे बरें आहा तेंची युनिटी आहा कोऑर्डिनेशन आसा जाल्यार वर्करां वांगडा पासून तेणी मागीर डिसिजन घेतलें की आनी तेंच्यांनी डिसायड केलें 99% लोकांनी सगळ्यांनी सांगलें की काँग्रेस ही अशी पार्टी आसा सेक्युलर आसा आनी ती पुढच्या इलेक्शनाक आमच्या गोंयकाराचे हितचिंतक आसा आनी गोंयकारा तेंची भावना आसा प्रेम आसा आनी गोंयकारा खातीर कितें करूं शकता म्हणून ते आयज काँग्रेसीन आयज इंडक्ट करपाचें जाल्यार हांव मागता आमचे पार्टी प्रेसिडेंट ती करच्या पयलीं तांकां तेंचे काँग्रेसीचो मेंबर करता तांकां मातशें डावन तोणार हे तापत स्कार्फ तोणार काउंसिलर नारायण बोरकर वार्ड नंबर 11 Matthias Montirio वार्ड नंबर 14 Frederick Andiges Mrs. Almeda Devita Arulkar वार्ड नंबर 19 महिला प्रेसिडेंट Yatin Kamulekar वार्ड नंबर 20 जनरल सेक्रेटरी जोन बॉडी काउंसिलर श्रद्धा महाले सिटी वार्ड नंबर 21 वार्ड वाइस चेयरपर्सन ऑफ Karamba म्युनिसिपल काउंसिल एट प्रेजेंट श्रद्धा शेट्टी वाइस चेयरपर्सन धनपाल स्वामी वार्ड नंबर 13 के बुके दिवाला पहिले जे एक चेयरपर्सन असले गिरीश प्रेसिडेंट वेलकम करते नितीन संदीप नार्वेकर जनरल सेक्रेटरी मंडळ सुधीर दरगलकर युवा मोर्चा निलेश पाटील युवा मोर्चा आणि बाकीचे सगळे कार्यकर्ते ती उपस्थित आहात आणि सगळ्यांनी बरे कार्य करून दाखवले आसा आणि त्यांचे फॅमिली त्यांचे फॅमिली काम केले थँक्यू
थोडा एक आता आमचे कॅप्टन तांकां एक दोन उतरां उलोवपाक हाडटा. सगळ्यांक नमस्कार. संकल्प आयज एक खोशेचो दीस की वास्को गांवान आनी मोर्मुगांव तालुकान कन्सॉलिडेशन ऑफ फोर्सीस इज टेकिंग प्लेस. जे अटेम्प्ट्स आशिल्ले भाजपाचे कशे डिवायड करपाक की तांकां खबर आसा की दे कमिंग टू सिंगल डिजिट, सो ते एक कॉन्स्पिरसी करता दुसऱ्या पार्ट्यांक हाडून. आमी पळयला की कशे गुडीज दिता, कोण म्हणटा 5,000 दिता, 1,000 दिता. इट इज टू कवर अप देयर फेलियर. बट आयज जेन्ना MLA ऑफ वास्को श्री कार्लोस आल्मेदा जॉइन जाता अलॉंग विथ द काउन्सिलर्स, म्हाका दिसता द कन्सॉलिडेशन इज टेकिंग प्लेस टू डिसायसिवली डिफीट द डिवायसिव पॉलिसीज ऑफ बीजेपी. कित्याक तांचे कडेन आनी कांयच उरंक ना आनी हातून फूल मोर्मुगांव तालुको म्हाका दिसता विल हॅव दॅट वेव. कित्याक आदी आमकां हिस्ट्री दाखयता when the wave is created right from Mormugaon, Vasco, Dabolim, Kortali and onwards, ती पार्टी सरकार घडला आनी हातून दाखयता आयज कितें घडला आनी आनीकूय येवपाचें आसा. दॅट काँग्रेस पार्टी विल बी फॉर्मिंग द नेक्स्ट गव्हर्मेंट गोवा. देव कॅप्टनान सांगल्या प्रमाणे खरी गोष्ट आसा. आयज कालूसची एंट्री आमकां मोर्मुगांव तालुक्यात खूब फायदो जातलो सावथ गोवाक. कित्याक तेचें काम तशें आहा आनी खूब पयलींसून ग्रासरूट काम केल्ल्या कारणान लोकांची भावना आनी लोकांचो प्रेम तेचे कडेन आसा. वयता ते म्हणटा की एक बरो डिटरमायंड बरो सिन्सियर वर्कर आयज तुमकां जॉयन जाता आयज काँग्रेसीक एक बळगट करपाक. आतां हांव मागता कावन्सिलर यतीन तामुर्लेकर, बरो वर्कर, दोन फावटी कावन्सिलर, तुमी एक दोन उतरां ह्या सवडाचेर उलोवचें. थँक्यू सर. आमच्या मध्ये उपस्थित सगळे मान्यवर, सगळ्यांची नावं घेणार आणि जमलेले सगळे आमचे सगळे सराचे कालू सराचे सगळे प्रेमी मोगी काम करपी. आयज एक आमकां बरो दीस. म्हाका दिसता 10 वर्सां तुमी सगळ्या टिमीन कश्ट करून जे फळ सराक मेळपाक जाय काम केल्ले ते खंय तरी आमकां मेळपाक चुकला आनी ते भरपाई म्हाका दिसता आयच्यान सुरू जातली आमची. आयज आमची सराची नवीन इनिंग सुरू जाल्ली आसा आनी सर हांव तुमकां सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट करता, जी डेव्हलपमेंटाची कामां आमची उरला ती म्हाका दिसता अवश्य आमी खंय तरी चुकलेले जायना आसलेले ती खंय तरी आमकां हांगासर आमच्या ह्या पार्टीन आमकां सुपर शॉट आमकां मेळटली अशी आमकां गॅरंटी आसा. आनी जशें तुमी सगळे सरा वांगडा रावला तशें तुमी तशेंच फ्युचरान सगळे रावचे आनी तिसऱ्यांदा हॅट्रीक आमचो आमदार कालू सालमेदा करतलो हेतून अजिबात डावट ना. हे स्वातीचेर हांव मुद्दामून आमचे संकल्प बाबाचेर हांव नांव घेता. खूब वर्सां जालीं आमी फ्रेंड्स. आमचे फक्त पॉलिटिकल एफिलिएशन वेगळे आसलेले पण आयज खंय तरी आमी वांगडा आसा आनी वांगडा फुडें सरया. आनी मुरगांवान म्हाका दिसता तो चेंज जाय, तो चेंज आयच्यान जावपाक सुरू जाल्लो आसा. मुरगांवान सगळीं सिटां आनी सगळे हे पार्टी जी आहा ते बदलतले हेजी 110% आमकां गॅरंटी आसा. थँक्यू. म्हणटा आमचे संकल्प वायस प्रेसिडेंट तशेंच तेची संकल्पना की मार्मुगांव तालुक्यात अशें आव्हान केलें की मार्मुगांव तालुक्यात आमी प्रचंड बहुमतांनी 4 सिटां संकल्पना पुरी जावपाची आसा. तांकां ह्या सवाळ्याचेर आमचे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे आमचे इंचार्ज सर दिनेश गुंडूरावजी, तसेच आमचे CLPचे लिडर सर दिगंबर कामत, तसेच आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर आणि मेन म्हणटा तो आयचो जो आमचो बाब कालूस आल्मेडा, जेका आमी खूब पयलींसून आनी लागसून बरोबर काम केलेलें आसा. जेन्ना आमी स्टुडंट्सान आसलो, जेन्ना MS कॉलेजीचो जनरल सेक्रेटरी आसलो तेन्नाच्यान आमकां तेजो सदांच सपोर्ट मेळिल्लो आसा. तेन्नाच्यान तो आमी बरोबर काम केलेलें आसा. तशेंच मागीर यूथ काँग्रेसीच्या टायमार जेन्ना कालूस बाब फर्स्ट टायम कावन्सिलर म्हणून जाल्लो तेन्नाच्यान आमी तेजे बरोबर आसा आनी खूब लागसून हांव तेका वळखता. जी काम करपाची जी ताकद आसा आनी क्षमता आसा तेजे कडेन,
जे ग्रासरूट लेवला कडेन कनेक्ट आसा पळय ते म्हाका दिसता थंयसर आमच्या मुर्मुगांव तालुक्यान तेजे असलो आमचो लिडर नासलो. पण आयज खूब खोशी भोगता कित्याक आयज बाब काल्लूस आल्मेडा आमच्या पार्टीन जॉयन जाल्लो आसा आनी तो जॉयन जाल्या कारणान आयज मुर्मुगांव तालुक्यान आमकां एक ताकद मेळटली, न्यू ताकद मेळटली आनी हेजो फायदो फक्त आमच्या आख्खे वास्कोच परती उरचपाना, हेजो फूल फायदो आमकां आख्खे चारूय कॉन्स्टिट्युन्सी जी आसा मुर्मुगांव तालुका हांगा फायदो जातलो. कित्याक आयज आमी पळयता जे भारतीय जनता पार्टी लोकांनी तेंचेर एक विश्वास दवरलेलो आनी तेच्या विश्वासाचेर तांकां मुर्मुगांव तालुक्याचे 4य सीट जे आसलेले ते भारतीय जनता पार्टीक दिल्ले. तेजे भितर मागीर मुरगांवचो जावं, वास्कोचो जावं, आमचो दाबोलीचो जावं आनी कुट्टायचो. बट आयज ह्याच पार्टीन भारतीय जनता पार्टीन कशा लोकांक यूज एंड थ्रो करपाचे हे तेंच्यांनी दाखोवन दिल्लेले आसा. कित्याक आयज इतली वर्सां ते कुट्टायचे आमदार आसलेले तिका ते काडले आनी सायडीक हे केल्लेले आसा. ही पार्टी सोडून गेलेली आसा. आयज काल्लूस बाबाचेर अत्याचार केलेलो आसा ह्या पार्टीन. कित्याक आयज जे डेव्हलपमेंट आसा आयज वास्कोचे फक्त हे गव्हर्मेंटाक लागून तेजे डेव्हलपमेंट जाले ना. कित्याक प्रोसेस आनी बाकीचे तेणे सगळी मेहनत आसा पळय ती केलेली आसलेली कालूसान. बट आमी स्वता थंय पळयता फक्त तेका खंय तरी वायट म्हणून दाखोवपाक प्रोजेक्ट कित्याक करपाक सोदले आनी तेज्या लागून आयज तेका थंयसर ते फेलियर म्हणून दाखोवपाक सोदता. आनी जे मनशाचो एक वायट टायम येयलो जेन्ना तेका हेल्थाचो प्रॉब्लम जालो तरी पासून काल्लूस बाबाची जी ताकद असलेली व्हील पॉवर असलेलो ते व्हील पॉवराचेर आयज तो उबो रावन अजून पर्यंत लोकांची सेवा करता. आयज खंय तरी ह्या पार्टीन तेजो यूज केलो तेका आनी खंय तरी तेका दाखोवन अशे लोकांक प्रोजेक्ट केले की बाबा आमी कालूसाक खंय तरी पार्टीनसून तेका टिकेट दिवपाना. आनी जो ओपोनंट जो बीजेपी वांगडा बीजेपीच्या अगेन्स्ट लास्ट टायम रावलेलो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट तेका तेंच्यांनी घेतलो. म्हणजे ही पार्टी आसा ती फक्त आपल्या स्वार्थाक लागून आपल्याक कशें फायदो जाता हो स्वार्थ पळयता, कशें लोकांक सायडीक उडोवप हे तेंच्यांनी दाखोवन दिले आसा. सो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा मुर्मुगांव तालुका भितर ती मागीर मुरगांव जावं, वास्को जावं, दाबोली जावं, आमची कोर्तालीम जावं, 4य सीट ह्या फावटी काल्लूस जॉयन जावपाक आमकां हे 4य सीट मातसो म्हाका दुबाव ना. कित्याक कुट्टायचो जो सीट येतलोच आमकां तेजे भितर दुबाव ना. दाबोलीचो सीट जालो आमचो. आतां काल्लूस बाब आमकां जॉयन जाल्लेले आसा. 2 बीजेपीचे आमदार मुर्मुगांव तालुक्याचे गेले आसा. एक तर ऑलरेडी गेला सेक्स स्कॅन्डलान. सो तिनूय गेल्लेले आसा सद्याक. सो आतां 14 उरला तेकाय घरा धाडपाचें काम आमचे बाकीचे लिडर्स आसा ते करतले. सो हेजे भितर काल्लूस जॉयन जावन जाल्यार हांव खरेंच मनानसून काल्लूसाक वेलकम करता ह्या पार्टीन. तुज्या बरोबर आसा आनी स्ट्रॉंगली आमी तुज्या बरोबर रावतले आनी आमी सगळे जाण एक टीम म्हणून आख्खे मुर्मुगांवान काम करून 4य सीट आमी काँग्रेस पार्टीक दितले हे आश्वासन आमच्या लिडरशिपाक आयज हांव दिता. थँक्यू. 100% आमचे सपने साकार जातले आणि ज्याप्रमाणे सांगलेल्या प्रमाणे कालूसाचे ग्रास लेवलाचेर काम आनी आतापर्यंत करीत आहात आणि तेच्या कार्यकर्त्यांनी तुम्ही पळयला आसतलें तेजेर एक खंयचीच कसलीच केस करप्शनाची जावं आनी कितें तरी केला कसली केस ना तेजेर सिन्सियरिटी आहा आणि पार्टी खातीर तेणी काम केलां आनी असल्या लोकांक मायनॉरिटी लोक, मिडल क्लास लोक, गरीब लोकां खातीर पार्टी ना हेंचे अशें दिसता म्हाका आनी ते आतां प्रूव करून तुमकां दिसलेलें आसा. आतां ह्या सोहळ्याक मागता आमचे कालूस बाबा आता आमचे ऑफिशियल लिडर पयलींचे एक्झिक्युटिव्ह डिरेक्टर आणि आमचे ह्या काँग्रेस पार्टीचे प्रेमळ आणि पुढारी मस्ताद तुमचे एक 2 उतरांनी आमकां आशिर्वाद आसतलो. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो अध्यक्ष बाब दिनेश चोडणकार, आमचो AICC इंचार्ज दिनेश राव, जो मायनॉरिटी हाजो अनिल थॉमस, बाब संकल्प, बाब MK शेख, बाकीचे आमचे व्हाईस चेअरमॅन चेअरपर्सन श्रद्धा महाले, बाकीचे सगळे काउन्सिलर्स आणि कॅप्टन विरियाटो नासीर, आमचो मोर्चाचो अध्यक्ष नितीन चोपडेकार आणि ताका आमी भितर घेवपाक इंडक्ट करपाक आज आमी सगळे हांगा जमिल्ली आसा. तो म्हजो बरो पयलींचो इश्ट बाब काल्लूश आल्मेदा. सगळ्यांत पयलीं हांव काल्लूश आल्मेदाचें काँग्रेसी भितर स्वागत करता. हांव काल्लूशाक अशा काळार वळखना तेन्ना तुमी सुद्दां ताका वळखपाना. म्हजें रिलेशनशीप ऑलवेज कटिंग अक्रॉस द पार्टी लायन. काल्लूश म्हणजे सुरवाते पासून हांव कावन्सिलर आशिल्लो 5 वर्सां, थोड्यांक खबर सुद्दां आसपाना. पूण तेन्नाच्यान काल्लूशा कडेन म्हजें रिलेशनशीप आशिल्लें तें रिलेशन आमचें बिल्ड जायत गेलें. एसेंब्लीक सुद्दां केन्ना काल्लूश जर प्रश्न घेवन उपस्थित रावतालो सदांच काल्लूशाक हांवें सपोर्ट केला इरिस्पेक्टीव ऑफ, बिकॉज ही वॉज फायटींग फॉर द सिटी ऑफ वास्को. आनी म्हाका दिसलें एज द लिडर ऑफ गोंयच्यान आय शूड सपोर्ट हिज जेन्युइनली.
आणि हांवें जेन्युइनली ताची सदांच सपोर्ट केला. काल्लूश एक असो मनीस जो आज राजकारणात असे मनीस थोडे असतात जाचो ग्रासरूट लेवला कडेन संबंध आसा, जो 10 वर्सां मायनॉरिटीचो जावन सुद्दां 10 वर्सां तो बीजेपी बरोबर लॉयल्टीन रावलो. ह्या पक्षाक लॉयल्टी कितें म्हणटा ती कळना आनी कळना. 10 वर्सां ताणें जागे बरोबर काडली, ताजे खूब क्रिटिसिजम जालें, पूण तो रावलो, कमिटमेंटान रावलो. आपण निवडून आयला ताजेर आपूण रावलो. लोकां कडेन ताजो ग्रासरूट लेवलाचेर संबंध कसो आसा तो हांवें पळयला. तो मनीस बरो ना जालो, पूण तो जर तातूंतल्यान भायर सरलो प्युअरली बिकॉज ऑफ बारीक लोकांच्यो विशीस, बारीक लोकांनी ताका तो भायर सरलो. आनी अशा मनशाक हे कांय न्ही करून केअर काडनासतना भायर उडयता, ताची डेव्हलपमेंट करना, हें करना. ही जी परिस्थिती आसा, ही परिस्थिती आमकां दाखोवन दिता ह्या पक्षाची मेंटॅलिटी. आणि म्हणून अशा वेळाचेर आज कालुशान जे डिसिजन घेतला, आज आमची जालां कोण रेजिग्नेशन दिता काय पळयतात. 10 जाणां हा करून रावल्या, कोण येता काय म्हणून. एक तेंपार कोण रावना आशिल्ले, आतां सगळे धांवतात. कोणी ताजो कावन्सिलर सुद्दां एक रिजायन जालो जाल्यार 10 जाण धांवतात. कोण म्हणटा हांगा, कोण म्हणटा थंय, कोण म्हणटा हें व्हर, कोण म्हणटा तें व्हर, आनी कितें व्हर. आनी आयडियोलॉजी हें तें सगळें डेव्हलपमेंट सगळें फाटल्यान पडलां. हें भलतेंच कितें तरी जावपाक लागलां गोंयांत. आनी म्हाका दिसता कार्लुशान हें सगळें पळोवन, हे सगळ्यांचें आयकून आपले कॉन्शियस जे कितें सांगता, आपले कार्यकर्ते जे कितें सांगता, तो योग्य निर्णय ताणें घेतला. आनी तो योग्य निर्णय ताका खबर आहा काँग्रेस पक्षाचें कार्य कितें तें ताणें पळयलां. आनी ताणें पळयलां की काँग्रेसचे लिडरय कशें काम करतात, कितें करतात तें. कालुशाचे जनमानसां भितर अत्यंत बरी इमेज आसा. पावरींत आसून, सत्ताधारी पक्ष आसून सत्ता ताच्या तकले मारले ना केन्नाच. हांव सदां म्हणटा कालुश एक असो आमदार ताच्या तकलेक सत्ता मारली ना, आनी ते सगळ्यांच्या पावर तकले गेल्ली आहा. पूण कालुशान पावर आपल्या तकले वचपाक दिली ना. बारीक लोकां कडेन ताजो आदार आशिल्लो, तसोच संबंध उरलो. कोणी गरीब मनीस ताच्या दारान वतालो, ताच्या घरा कडेन वतालो आदार मागपाक, ताका तो सदांच आदार दितालो. आनी असो मनीस आज आमकां जॉयन जाता. म्हाका खात्री आसा, जशें संकल्पान सांगलां, कॅप्टन मिनेटोन सांगलां, ताजो परिणाम पूर्णपणे मार्मुगांव तालुक्याचेर जातलो. कारण म्हाका खबर आहा ताजे संबंध दाबोळे आसा, ताजे संबंध कुठ्ठाळे आसा, ताजे संबंध मार्मुगांव आसा, ताजे संबंध 2-3 आनी कॉन्स्टिट्युएन्सीनी सुद्दां ताका बरे मागपी लोक आसा. ताणें आपले गुडविल तयार केल्ले आसा. ताजो सामको बरो फायदो काँग्रेस पक्षा खातीर जातलो. आनी म्हाका एकच दिसता की आमी पळय दिल्ली गेले तेन्ना सुद्दां आमी कालुशाच्या घरान दुसऱ्या पार्टींतल्यान जेन्ना पळय आमच्या पक्षाक जॉयन जाता तेन्ना आमकां आमचे कडेन फॉर्मेलिटी आसता, त्यो सगळ्यो फॉर्मेलिटी आमी कंप्लीट केल्यो. आनी कसल्याच कालुशा खातीर क्लियरन्स सगळें घेवन आज आमी आमचें हांगा इंडक्शन जाता. हांव कालुशाक म्हज्यो शुभेच्छा दिता. आनी म्हाका खात्री आसा कालुशाक काँग्रेस पक्षा भितर बरो कॅरियर आवडटा. आनी म्हाका खात्री आसा की वास्कोचे लोक हे कालुशाचें डिसिजन पूर्णपणे समर्थन दितले. कारण वास्कोकारांक खबर आहा कालुश कितें म्हणटा, कालुशाचें काम खबर आहा, कालुशाचो स्वभाव खबर आहा, कालुशाचें नेचर खबर आहा. आनी म्हणून आयच्या हातूंत भितर कालुशा सारको मनीस आमकां जॉयन जावप इज एन एसेट फॉर द पार्टी अशें हांव मानता. आनी ताका म्हज्यो शुभेच्छा दिता. जय हिंद. देवबरोबर सर, तुमचीच इमेज आसा ती, आनी तुमी कशे प्रेमळ मायाळ लोकांक आसा, सगळ्या कास्ट लोकांक मेळटा, तशें कालुशाचो स्वभाव आसा, तुमचें इन्स्पिरेशन आसा. आतां म्हाका आमचे BPCC प्रेसिडेंट गोंयच्या लोकांनी जेन्ना निर्णय घेतलेले आसा की गोंयच्यान बीजेपीक धांवडोवपाची, तेन्ना गोंयच्या लोकां मुखार पर्याय म्हणून गोवा प्रदेश काँग्रेसीन गेली 5.5 वर्सां भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराचो जो अन्याय आसा, तो अन्याय लोकांच्या आवाज जावन आमी उक्त्यार हाडीत आसा, तांकां एक्सपोज करीत आसा. आनी तेंचे ज्यो फेलियर्स आसात त्योय आमी एक्सपोज करीत आशिल्ले. सो काँग्रेस पक्ष हो एकमेव पक्ष आशिल्लो जो रस्त्यार येवन लोकां खातीर झगडटालो, लोकांचे प्रश्न घेवन झगडटालो. आनी भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराचेर जाका पावराची गुंगी आशिल्ली, त्या गुंग्या आशिल्ल्या सरकाराक लोकांचें दुखणें कांय दिसलें ना. पूण आयज गोंयभर एकूच आवाज आसा की ह्या सरकाराक घरां धाडपाक जाय. आनी एक सरकारा जर घरां धाडटा जाल्यार थंय एक पर्यायी लोकांक तकलेन जे आसा तो आसा काँग्रेस पक्ष. आनी आयज कार्लोस आल्मेदा तो 2 फावटी आमदार आशिल्लो, त्याच्या कार्यकर्त्यांनी आनी त्याच्या वोटरांनी
आयज त्याची जी डिसिजन आसा ती कालुसान घेवना. कालुसा कडेन जशें आमचे सीएलपी लिडर दिगंबर बाबान सांगलें की रोखडेच राजीनामा दीत ते आसा, थोडे पक्ष आसा धाडलेले. बीजेपीन गोंयांत पक्ष हाडल्यात. बीजेपीक खबर आसा बीजेपी कडेन ताकद ना काँग्रेस पक्षाक गोंयांत व्हरोवपाक, कारण काँग्रेस पक्ष हो तळमळाक आसा गोंयच्या आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांच्या काळजांनी आसा. आमचो पक्ष काबार करपाक भारतीय जनता पक्ष, RSS आनी वेगळी वेगळी योजना केल्यो, पूण काँग्रेस पक्ष हो जो तळगाळांत घुसलेलो आसा, लोकांच्या काळजान आसा, लोकांचे प्रश्न करता, तो काँग्रेस पक्ष काबार करपाक बीजेपी कडेन ताकद ना. आनी त्या खातीर गोंयांत तेणी आयज वेगळे वेगळे पक्ष हाडल्यात. एक पक्ष पयलींच हाडलो आनी थंय गेल्या फावटी आमचो संकल्प 140 मतांनी हरलो त्या एक पक्षा खातीर. पूण जेन्ना कळ्ळें तांकां आपल्याली एक पार्टी जी हाडल्या गोंयांत ती फेल जाता, तेणी अनेक बंगालाक सुद्दां अनेक पक्ष हाडलो. ते बंगालाच्या पार्टीचे फक्त दोळे फक्त ते गेले काँग्रेसीचेर. काँग्रेसीक कोण जॉईन जातात, काँग्रेसीक कोण आसा, काँग्रेसीक कशी वीक करप, कारण त्यांचो बॉस आसा अमित शाह दिल्ली, जाय तितले पयशे धाडप तांकां आनी तेंचे काम एकूच जे भारतीय जनता पक्षा कडेन जायना काँग्रेस मुक्त भारत करपाक. त्याचे एजेंडान आयज तृणमूल काँग्रेस आनी भारतीय जनता पक्ष एक जाल्यात की भारतांतल्यान काँग्रेस मुक्त करपाक. जे बीजेपी कडेन जमलें ना, RSS कडेन जमलें ना, आतां तेणी हो फॉर्म्युला काडलो. पूण भारत देशाचे लोक अशे पिशीना आनी गोंयचे लोक तर सामके स्टूड आसा. तांकां खबर आसा कोण कित्या खातीर गोंयांत आयल्या ते, आनी पयशांचें राजकारण तुमी फक्त लिडरांक विकते घेवपाक शकतात, गोंयच्या लोकांक विकते घेवपाक शकता. ही मेसेज तृणमूल काँग्रेसच्या प्रत्येक लिडराक आमी गोंयांत हांगसरल्यान धाडपाक सोदतात. तुमी कितलेय प्रयत्न करात, गोंयांत गोंयचे लोक सादूर आसात आनी गोंयचे लोक बीजेपीक हरयले बगर रावचे ना. तुमी कितलींय नाटकां करात, काँग्रेसीक डिमोरलायज करपाक तुमी शकचे ना आनी काँग्रेसीक गोंयच्यान हलोवपाक तुमी शकचे ना. आमी अबावटी सांगपाक सोदतात. आमकां खबर आसा वयर लोकांक दाखोवपाक तुमी सांगतात भारतीय जनता पक्षा व्हरोवपा आयल्या म्हणून, तेंचेच पयशे घेवन काँग्रेसीक वीक करपाचे प्रयत्न करता. आयज कालूस बाबाचे ह्या जॉयनिंगान तेजेर शिक्कामोर्तब जाता की गोंयच्या लोकांक कितें जाय. कारण जेन्ना एक आमदार राजीनामा जाता आनी परत आपल्या कार्यकर्त्या कडेन वयता, आयज तेजे बरोबर 7 कावन्सिलर आयज जॉईन जातात, तेजे बरोबर असंख्य लोक जॉईन जातात. आनी तो जेन्ना आपल्या कार्यकर्त्यांक आनी वोटरांक विचारता, सपोर्टरांक विचारता की आतां मुखार कितें करपाचें, तेन्ना सगळे तेजे कार्यकर्ते एक पदान सांगता गोंयांत बीजेपी घर येतलो जाल्यार फक्त काँग्रेस आनी हेचे मुखार काँग्रेस सत्तेर येतली तेन्ना ती काँग्रेस. आनी लोकांचो आदेश मानून आयज कालूस बाब काँग्रेसीक जॉईन जाला. एकूच उद्देश की गोंयांत एक लोकांक जाय तसलो सरकार हाडचो. जे लोकांच्या विरोधान प्रोजेक्ट घातल्यात, लोकांक जाय तसो सरकार चलना, लोकांचे आयज धंदे काबार केल्यात, जॉब्स विकले वयतात, सेक्स स्कॅन्डल जाता, आमदार हांगा एक्सटॉर्ट करतात, सोपटे टॅक्साचे ऑलरेडी केल्ले आसा. ह्या आमदारांक हें बारून रावतात. कसले आमदारांक? जे कोण सेक्शुअली अब्यूज करतात, बायलांक एक्सप्लॉइट करतात, ते आमदार हांकां जाय. जे एक्सटॉर्शन करतात ते आमदार हांकां जाय. जे जॉब विकतात ते हांकां जाय. बरें काम करतात जे कालुसा सारखे, तसले लोक हांकां नाका. आनी आयज गोंयच्या लोकां भितर अनेक मेसेज क्लियर वचपाक जाय की भारतीय जनता पक्ष आपले परत मुळार येयलो. जाय तेन्ना तेणें मायनॉरिटीक यूज केले आनी जेन्ना तांकां दिसता की आयज मायनॉरिटी नाका तेन्ना तो आपलो एजेंडा चेंज करता आनी मायनॉरिटीच्या अगेन्स्ट काम करपाक सुरू करता. ह्या दिसाच्यान आमी पळयतात स्टेटमेंट करतात. स्टेटमेंट गोंयांत कितें जाय, जॉब जाय तेजेर ना, गोंयचे धंदो काबार जालो तांकां कशें रिवायव करपाचें तेजेर ना. हितून भितर आतां धार्मीक तणाव निर्माण करप आनी इलेक्शन पॉलरायज करप हो एक वेगळो हेतू आसा. पूण गोंयकार लोक सारखे आसात. देवांक कसो फटयला, ह्या भारतीय जनता पक्षान देवांक कशें फटयल्या, तो दिगंबर बाब कामत मुख्यमंत्री आसता तेन्ना ह्या देवळांनी घरांनी घातली न्ही आनी त्या देवळांत वचोना. पूण आयज लोकांक कळ्ळा की तुमी आयज पॉलरायज करपाक शकना. हिंदू मुस्लीम कॅथलीक करून तुमी बोवाळ करपाक सुद्दां शक्य जावचें ना. कारण तुमी पयलीं म्हणजे देवांक फटयल्ले आसात, देवळांनी वचून घरांनी घातलेली आसात. त्या देवळांनी अजून परत तांकां टायम मेळना 8 वर्सांनी. आनी त्या हेजेर तुमी कितलेय पॉलरायज करपाक सोदात,
हिंदू जावं बहुजन समाजात तुमकां परत हे बरी पडचे ना ही मेसेज बीजेपीच्या लिडरांक हे फावटी दिवपाक सोदता आनी तातूंतल्यान बाब कार्लोस आनी तशेंच बाकीचे खूब जाण जे मायनॉरिटी घुसपोन गेल्ले पयलीं त्यांनी आज लक्षात हाडपाक जाय की भारतीय जनता पक्षाची दृष्ट आणि सामके वाईट जी नीती आसा यूज करप आणि थ्रो करप ती नीती आता एक्सपोज जाल्या आनी सगळ्यांनी ती नीती समजून घेवपाची गरज आसा आणि त्या खातीर ह्या वेळार बाब कार्लोस त्यांचे सगळे काउन्सिलर्स त्यांचे सगळे वांगडी तांकां आमी आमच्या फॅमिलीन प्रवेश दितात आणि अपेक्षा धरतात की कार्लोसाचे हितून फक्त वास्को मतदारसंघाकूच न्ही मार्मगोवा तालुक्यात त्याचो इफेक्ट पडटलोच पूण गोंयच्या साबार मतदारसंघात ज्या कार्लोसाच्या सभावा खातीर तेगेले जे मनीस आसा तेचे फॉलोवर आसात तेचे सपोर्टर्स आसात बरे मागपीक आसा तांकांय बी कार्लोस आमच्या विचारांक हाडटलो एक ह्या आयडियोलॉजीक हाडटलो आणि एक जो उद्देश आसा काँग्रेस पक्षाचो की लोकांक सपोर्ट करून भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराक काडून गोंयच्यान भायर मारप तो उद्देश सफल जातलो बाब कार्लोस हांकां पयलींच्यान वळखता आणि त्याची जी एक सायलंटली काम करपाची पद्धत आसा ती सगळ्यांक लायक जाता आणि त्या हेजेर आमच्या पक्षाक ताचो खूब फायदो जातलो ह्या वेळार तांकां सगळ्यांक येवकार दिता आनी देव बरें काँग्रेस इज फॉर यूनिटी एंड सेक्युलरिझम एंड डेव्हलपमेंट आता काँग्रेस का सब लोगों के साथ जाल्यार आता मागता आमचे गोवा डेस्टाचे विचार आणि त्यांचा आशीर्वाद सगळ्यांक आमकां सदांच आसा म्हणून ते बरे तेंचे बी कर्नाटकान खूब केल्ले आहा तेजी काँग्रेसांतल्यान आतां पर्यंत वयर सरलेले आसा तेंचो आशीर्वाद आमच्या वांगडा आसा मागता दिनेश गुंडूरावजीची आनी तुमची आमची देव So I think already all our leaders have spoken, and I think now we want to listen to what Sri Carlos Almeida has to say. So I'm very happy today that he has taken this decision. But what I'm more happy about is that it is not his decision. It is a decision of his workers, his people, and they all come together here. It is not just Mr. Carlos Almeida joining the Congress. All his people, his councillors, Vice Chairperson, Mr. Yateen, Kamur Lekar, and other councillors and other party functionaries of BJP, all have jointly taken a decision in the interest of Goa, in the interest of the future of Goa. Already we are seeing what all is happening in this state, how the BJP government has ruined the state, so many scandals, sex scandal, job scandal, Softe tax, so many issues. And today they have become a negative destructive force. BJP today एक negative destructive force बन चुका है and they don't want to win the election. They want to see that other people lose. They want to divide other people. They want to divide political parties. They want to use their money power. They want to use all their agencies, certain people. So they become a negative force. So this force has to be sent out of Goa. And today Congress, which has got a history of serving the people of Goa, for liberation, for statehood, for so many issues, Congress has always stood by the people of Goa and will continue to stand by the people of Goa. And today we are in a position to win back the confidence of the people of Goa. And I think the decision taken by Sri Carlos has strengthened the Congress today. I thank Sri Carlos ji for having taken the decision, strengthening the Congress party today, and to take this battle forward. This is not just to gain power or to become MLA or to become ministers. Today, being in politics, being in a political party, you have to serve the people. And today we are seeing what all has happened. We are seeing how new parties are coming in, bringing in hundreds of crores of rupees, trying to purchase MLAs, trying to buy out the mandate. And they are doing it without any shame, without any sense of any morality. So I think this is a very, very critical election for Goa. And in this election, all the good people, right-minded people, people who believe that yes, we need to see that Goa becomes a better state, we need to give back to the people of Goa and improve the politics of Goa. That is most important. To improve the politics of Goa, to improve the way the government functions, the way the political system functions, we need a transformation, a change, and I think in that change, Sri Carlos ji will be playing a big hand in the future. And I, on behalf of Srimati Sonia Gandhi ji and Shri Rahul Gandhi ji, welcome him to the Congress. And we know his capability, we know his background, we know how he has worked loyally for the BJP. He's been a two-time MLA,
He has served the people, he has done work, and is known to be a very respectable and a good human being. That is the reputation Carlos has got. It is a good human being. So such people coming in, I can assure him that the Congress party will take care of him, will give him his due respect, due position, and we will be utilizing his services to the fullest extent, not only in this election, but even in the future. So thank you, Carlos ji, and welcome all the other people, और उनके काउंसिलर्स, उनके पार्टी वर्कर्स, अभी जो कांग्रेस के पार्टी को ज्वाइन किया है, उन सबको मैं आज उनको स्वागत करता हूँ और उनको सबको मैं धन्यवाद बोलता हूँ. Thank you. Along with Mr. Carlos, we have several important key people who have joined. Just announcing few names. Shraddha Mahale, Councillor of Ward number 21 and Vice Chairperson of Marmugao Municipal Council. Yatin Kamulekar, Councillor of Ward number 20. Devita Arolkar, Councillor of Ward number 19. Kalayarasi Swami, Councillor of Ward number 10. Narayan Borkar, Elias Dilip Borkar, Ward number 11 Councillor. Matthias Montero, Ward number 14 Councillor. Frederick Henriks, Ward number 17 Councillor. Kiran Naik, State Executive Member of Bharati Yuva Morcha. Nilesh Naik, State Member of Teacher Cell of Goa. Eknath Chirorkar, President of OBC Morcha. Samir Sheikh, President of Minority Morcha. Sandeep Narvekar, General Secretary of BJP Mandal. Shahrukh Sheikh, Vice President of Minority Morcha. Arnaldo De Silva, Vice President of Minority Morcha. Rupesh Naik, Vice President of OBC Morcha. Noel Rodriguez, Vice President of Mahila Morcha. Nilesh Patil, General Secretary of Yuva Morcha. Sandeep Dhargarkar, General Secretary of Yuva Morcha. Amina Syed, Secretary of Mahila Morcha. Suchita Thakkar, Joint Treasurer of Mahila Morcha. Along with this, there are 106 members have joined with Mr. Carlos today, and we are admitting all of them into the party fold. And thereafter, the membership will be drive will be done, and hundreds of more members are going to join along with Mr. Carlos. Thank you, sir, for inspiring and democratic message to the Goan people. आता सांगपाची गोष्ट म्हणजे this councillor joining us, the strength of Marmugao Municipal Council increased more than 10 now. So there is any time possibility with the help of mastermind, the council may come in our head also. The development will be taking place in Marmugao Taluka. We have to focus also in all this thing. I request our MLA and elected MLA from Moscow, Mr. Carlos Almeida, to kindly say a few words on this side. I'm very happy today to come to the house. I have come here I think many years back when my uncle was there. I remember old people like Sheikh Hassan, they died. Sheikh Hassan, then Simon D'Souza. They were hardcore Congress people, stalwarts. See, that time, then even then after that, I think Tahir Carol, they have kept Congress alive in Moscow. These are the main people who kept Congress alive. After that, Sankalp came in the picture, Nitin came in the picture. And now they have been fighting the battle. The Khalifa and the ruling government. I feel like today the situation changed. See, from my side today, why I have joined the party with two intentions. One intention, because it's a good party in the long run. It's a party that's secular. I have seen BJP very mildly. See, BJP was good before when Parikar was there. Other parties, they not well Parikar also. I say Vasco, I bear, look bear Vasco. These are not bear. There is no development in Vasco. It's all state management behind. Today, I realize that I should have done this some 10 years back. But then, who knows, maybe they say one door is closed, so all doors open. See, I had, even last 2 days when I resigned, I met a lot of people actually. I had a big discussion last night with my worker at my office. And the decision was taken well, like how they said. It's not my own decision, it is a decision, a joint decision. I feel like we have to win all 4 seats as a team. Sankalp of Capital, see, we have to work as a team, and we can win the 4 seats. That I'm sure. I've been working with my uncle Durad from Irani. I've done cards, I've hung banners.
I've come up the hard way, I'm not been put by anybody on top. However, I know him when he really my CM also. Always used to tell me about when he was a counselor, I can lead in that same word. And same with me now, I can lead in my words. See, sometimes we have a guru. I had my guru, Mr. Parikar. Now I think I'm going to change the word. See what I've done, he's a man, simple man. I like the way even as the systematic so systematic. See, and I hope that, and I hope and I wish and I am saying with conviction that we will come back to power in the next year. Okay, thank you. Any Can I further ask- questions? Then we'll go down and along with others, we'll take a. While joining the Congress, ticket has been confirmed to you. Okay then. See, I joined the party and there is no condition. हालांकि आता नंदीपूय आसा सो फाल्यां तुका टिकेट दिवंक नाल्यार मागीर घेतलो कॉन्स्टिट्युएन्सी 4-5 लोक असतात. डिसिजन इज टेकन बाय पार्टी लिडरशिप. तुम्ही सदांच नवो कोणी जॉईन जालो ताका पयलो क्वेश्चन टिकेटी खाली जॉईन जाता नॉर्मल तूं सगळ्यांच विचारता पयलो क्वेश्चन तो आसा तुका टिकेट कन्फर्म केल्या. काँग्रेसची आमी सदांच सांगता आमचा रिप्लाय स्टँडर्ड असता बिकॉज टाइम लिमिट इज व्हेरी शॉर्ट सर. काँग्रेसची एक पद्धत आहा त्या पद्धतीन बसून काँग्रेस पार्टी डिसायड करता. सगळे नो दे माइट हॅव कम विथ दॅट इंटेन्शन ओनली आज तांकांय म्हणून वचपा आसतालो न्हू सर. ऑप्शन आशिल्लें तांकां ऑप्शन ना अशें आज पयलीं भशेन दिसना. हांव एप्रिशिएट करता कालूच्या हाका खातीर की ताणें सगळ्यांचें आयकून घेवन डिसिजन घेतलें. हे टेकन रायट फक्त एकाचोच विचार जर ताणें केल्लो कित्याचो तो तुका खबर आहा जाल्यार तो हांगा येवपाचो न्ही तो वचपाचो विमानान थंय. Okay. Just one more. There are all three of it. कुडतरे म्हणजे तो काँग्रेसचो स्ट्रॉंग होल्ड आणि कुडतर काय डिसायड करतले काँग्रेसचो कॅन्डिडेट थंय कोण आसतलो तो. ऑलरेडी सगळे जाण आमकां अप्रोच जावपाक लागले आणि लोकूच काम करपाक लागले. कुडतरेचे लोक जे आसा तेच काम करता कॅन्डिडेट डिसायड करता. सो कुडतरेचे लोक कॅन्डिडेट डिसायड करतले आणि कुडतरेचे लोक आमदार डिसायड करतले. Okay, yesterday Reginald, all three of your Congress leaders, yesterday Reginald in his press briefing outside the airport has said a lot of things about Congress. And even before that, you also mentioned that we have given him a lot of things. We listened to him. We did everything for him. Suddenly we were surprised. What is your say on all these things, especially about this? I'm not going to react to what he is saying. Yeah. Only thing I'll say in Kurtorim, people's power will win over money power. That will be the decision of Kurtorim, and we have confidence in the people of Kurtorim. And 100%, it's a Congress stronghold. Congress will win, irrespective of who the candidate is. We will identify who the candidate is going to be. We are not worried. We don't have any problem. We are not under any tension. We are very happy, and we are going with full confidence into Kurtorim. Are you aiming for Sardin there? No, that is all the speculation. Many leaders. Thank you.